गोंयातले भाजपा सरकार थीर आसा आनी ते निश्चितपणान 5 वर्सां पुराय करतले. सरकाराचो कारभार बरे तरेन चल्ला, ते खातीर लोकांनी सरकाराक पडपाची भिरांत बाळगुची न्हय. लोकांक दिल्ली उतरां पुराय करूंक सरकार बांदील आसा अशें घर निर्माण मंत्री जयेश साळगांवकार हांणी म्हळें. शुक्रारा सांगोळे वाठारांत फलोत्पादन मंडळाचो गाडो, गटार बांदणी तशेंच शेतांनी वचपी रस्त्याक राखणी वणत बांदपाच्या वावराचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. फाटले 15 वर्सां सावन सांगोळे वाठारांतल्या रस्त्यांची दुरुस्ती जावंक नाशिल्ली. रस्त्यांची दुरुस्ती करपा सयत ह्या वाठारांतली गटारां दुरुस्त करप, तशेंच कांय सुवातींनी नवीं गटारां बांदपाचो वावर आयज हातांत घेतला अशें मंत्री साळगांवकार हांणी सांगलें. हो वावर पुराय जाले उपरांत हांगाच्या विजेचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर पावलां उखलतले अशें तांणी सांगलें. आमी तरी खंबीरपणे आसा आनी आमचे पार्टीचे डिसिजन अशें आसा की आमी सरकाराक जो मेरेन सरकार घटक बाकीचे घटक एकत्र रावतले आमी दे कॅन काउंट ऑन अस. तुमकां अशें दिसता की मुख्यमंत्र्यान आपलो पदभार दुसऱ्या कडेन कोणा कडेन तरी दिवचो म्हणून आयच्या परिस्थितीन आजारी आसा कांय जायना कोणाक कांय खबर ना आजारी आसा आनी मिडियान एक वेगळी स्पेशली सोशल मिडियाचेर एक वेगळी बातमी वयता. आयज थंयसर पयली फस्ट इनिशियल फोटोग्राफ्स पळोवन कोणाकूय दिसतले की मुख्यमंत्रीचो थंयसर फोटोशॉप केल्लो आसा आनी खूब जाण विचारता फोटोशॉप केला काय म्हणून. हांव ते दिसा म्हाका अशें मनान येयलें की हेंच्यांनी व्हिडियो शूट कित्याक करूं नाका म्हणून. द चीफ मिनिस्टर स्पोक फॉर 15 to 20 minutes. एक वराची लास्ट फायनली जेन्ना एक वर जालें तेन्ना स्वता जावन तेंच्यांनी सांगलें की एक वर जाल्लें आसा आपूण आयज खूब टायम बसलो म्हणून. फुडाराक पुराय साळगांव मतदारसंघांत उदरगतीचे वावर चालू करतले अशें मंत्री साळगांवकार हांणी मुखार सांगलें. उदक, रस्तो आनी वीज सगळ्यांक मेळची हो आपणालो हावेस आसा, तशेंच मतदारसंघांतलें दर एक घर रस्त्यान जोडपाचो आपणालो यत्न आसा अशें साळगांवकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. इलेक्ट्रिसिटी वायर्स जर तुमी पळयशात जाल्यार सगळ्यो वायर्स देंवलेल्यो आसा. त्यो वायर्स परत्यो मेनटेन जावपाक जाय, परत्यो त्यो कंडक्टर्स थोडे चेंज जावपाक जाय, न्यू पोल इरेक्ट जावपाक जाय आनी ह्यो वायर्स परत्यो टायटन आप जावपाक जाय. ज्यो वायर्स लोकांच्या घरांक तेंकपाक पावल्ल्यो आसा त्यो वायर्स परत्यो हायटीक परत वयर येवपाक जाय. तशेंच इतर जे हांगासर डेवलॉपमेंट जे करपाक जाय सांगोळ्या 20 पॉयंटान ते डेवलॉपमेंट करतले आनी जशे मेंबरान म्हटलेले आसा की 20 पॉयंट हॅज टू बी द बेस्ट 20 पॉयंट इन एन्टायर गोवा. सो वी वील ट्राय टू मेक दीस 20 पॉयंट प्रोग्राम इन सांगोळा द बेस्ट इन द एन्टायर गोवा, गिविंग इट ऑल द एम्युनिटीज वॉट एवर पॉसिबल. आमी आयज भाजयेचो हॉर्टिकल्चराचो आयज हांगासर उक्तावण केल्लें आसा. सो लोकांक सुविधा आसा की सवाय भितर गव्हर्मेंटाची जी भाजी अवेलेबल जाता इतर भागांनी ती हांगासर ह्याय लोकांक जावची आनी तेकाय रिक्वेस्ट आसा की बरी भाजी सामकी ताजी भाजी लोकांक हाडून दिवची आनी एट अ वेरी सबसिडायज रेट जी गव्हर्मेंट रेट आसा पळय त्या रेटीक हांगासर हाडून दिवची म्हणून. मजगतीं गोंयांतल्या सरकाराक कसलोच धोको ना आनी मध्यावधी वेंचणुको जावपाची शक्यताय ना अशें मंत्री साळगांवकार हांणी सांगलें. लोकांक बरें प्रशासन दिवपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला अशेंय तांणी म्हळें. प्रॉमीस केल्लें त्या प्रमाणे सांगोळा 20 पॉयंट प्रोग्राम हांगासर आमी तेंच्यो डिमांड आसलो की ज्यो ड्रेन्स आसा त्यो ड्रेन्स क्लॉग जाल्ल्यो आसा आनी तो फ्लो जायना ड्रेन्स आनी थंयसरूच उदक रावन थंय वास मारता आनी उदकान भितर जीव जाता. ताका लागून त्यो ड्रेन्स क्लीन करच्यो, त्यो ड्रेनींग स्लॅबी घालच्यो आनी उदकाक वचपाक ती वाट करची, मेकळी करची म्हणून. तर हें आमी आयज काम घेतलेलें आसा. तर उदक सगळे ड्रेन्स सगळ्यो क्लीन केल्ल्यो वयतल्यो, तशेंच खंय ड्रेन्स ना ते गरज आसा ड्रेन्स तो फ्लो फ्री करपाक ते न्यू ड्रेन्स बांदतल्यो. तशेंच ड्रेनींग सगळ्यांच्या दारांच्यान सगळ्यांच्या घरा फुडल्यान सगळ्याक स्लॅब्स येतल्यो ड्रेनींग, त्यो ड्रेन कवर जातल्यो. मॉस्किटो ब्रिडींग ग्रावंड्स आसा पळय हे आमी थंयसर इरेडिकेट करपाचे प्रयत्न करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.